तुम्ही म्हणे तुम्ही बीजेपीन अजूनही आसा सक्रिय, तुम्ही मेंबर आसा. बीजेपी आसा. ऑल इज वेल सावड्ड्यान बीजेपीचे? हय बरें आसा. बीजेपीचे खूब बीजेपीचे सगळे म्हणजे सावड्ड्या 7 पंचायतीक 80% लोक बीजेपीचे सध्या तरी. आता फुडें 27 ते हे तुम्ही म्हणता. 27 हांवूच करतलो न्ही ते. ना हे सध्या 80% सगळेच जे पंचायत मेंबर आसा, जे झेडपी आसा, जे लोकप्रतिनिधी म्हणजे जे लिडर म्हणून काम करता, सगळे भारतीय जनता पार्टीचे. आणि पण तिकिटी खातीर झगडी जावची ना थंय? हय, कोणाक तिकेट मेळटा तेजें नशीब. तो निवडून येवपा आनी मागीर लोकांनी मत मारपा जाय. आनी दिपक पावसकर हें काम करतलो. कित्याक हांव इंडिपेंडंट रावल्लो न्ही 2017. बरोबर. हांव तिकेटी खातीर हांव जेन्ना मंत्री जाला, म्हगो पक्ष सोडला, म्हगो पक्षाच्या मताचेर म्हाका निवडून हाडलेलो. हांवें म्हगो पक्ष सोडटाच म्हाका दुख्ख जालें. पूण भारतीय जनता पार्टी प्रवेश करता आसतना आनंद जालो ना. पूण नायलाजान हांवें प्रवेश केल्लो. कित्याक आमकां मंत्रीपद जाय आसलें आनी गांवच्या मतदारसंघाची कामां करपाक जाय आसलीं. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी दोगांनी, हांव जावं बाबू आजगांवकर, आमी तिकेटीक तेन्ना आमी डिमांड केलें ना आमकां तिकेट मेळपा जाय, आमकां अमित शाहजीक मेळपा जाय, अशें आमी केन्नाच डिमांड केलें ना. आमी काम केलें भारतीय जनता पार्टीचें, मरोन काम केलें. पूण जेन्ना इलेक्शन आयलें 2022 आमकां अशें दुदाक जे पडटा पळय ती मख्खी मूस पडटा तो काडला आनी भायर उडयलो आमकां. विचार सुद्दां आमकां हाडून ते डिस्कशन काडना, काडलो भायर उडयलो. तरी सुद्दां तुमी पार्टी बरोबर आसूनय आमी पार्टी बरोबर आसा. कित्याक आसा न्ही सामकें बरें आहा. अमित शाहजी म्हाका बरो आहा. आमचे महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्रजी फडणवीस म्हाका बरें आहा. म्हणजे म्हाका सगळे खूब जे आनी नांव तुका खूब BL संतोष जे जनरल सेक्रेटरी आसा ते म्हाका सामके लागींचे आसा. बरोबर. पण तुमचे वाटचाल काम सुरू जाला. आमचे भारतीय जनता पार्टी म्हणा आनी मुख्यमंत्री सुद्दां म्हाका बरे आसा. सगळे मंत्री सुद्दां जे कॅबिनेटाक जितले मंत्री आसा तितले म्हाका डायरेक्ट अपॉइंटमेंट. हांवें फोन केल्या परत दीपक फाल्यां येता, यस यो घरा कडेन यो नाल्यार ऑफिसां यो. सद्याच्या हेतूर तुमचे लोकप्रतिनिधी कडल्यान लोकांची चड कामां जाता काय तुमचे कडल्यान चड कामां जाता? ना, हांव क्रेडीट घेयना. सरकार काम करता हें हांव मानूं शकता. आमच्या मतदारसंघाक सरकार पयस करना. कित्याक सरकारा वाटेन मुख्यमंत्र्याच्या लागींच्यान लक्ष आसा आनी मुख्यमंत्र्याचे वळेटी संकेत आर्सेकर तोय भुरगो वायट न्ही, बरो भुरगो, बरें काम करता. हांव कोणाचेर वायट उलयना. काम करता न्ही. जे खुर्चेर जेन्ना पोजिशनाचेर बसता आनी लोकांक जेन्ना मदत करता ती मदत हांव तेजें म्हणजे अभिनंदन करपाकूच जाय. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.